मानकुराद आंब्याची ही आता ही बेगीन पिकिल्ली जी जात आसा ही मध्यम तरेची आसा. बोबयांच्या गार्डनान नेरूल हांगा ही जात तयार जाल्ली आसा. आमी जेन्ना विचार करता तेन्ना जवळ जवळ समसमान अशा तरेचो तांचो सायज आसा, तांचो आकार आसा. आनीक ताजी भायली साल आसा ती निरोगी आसा, बरी दाट आसा, घट्ट आसा. आनी ताजेर दांत लागिल्ल्याच्यो बी कसल्यो खुणो आसल्यो किंवा ताजेर अशे एन्थ्रॉक्नोज म्हणटात त्यो रोगाच्यो हांगा खुणो आसल्यो तरी ते खावपाच्या दृश्टीन कांय अपायकारक ना. तातूंत ते धुवन बिवन बरें हें करूंक जाता. पूण सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार जिनोमीक दृश्ट्या किंवा जेनेटीक दृश्टीन आमी विचार करीत जाल्यार ही जात आसा ती रेजिस्टंट आसा अशें दिसता म्हाका. कित्याक ही हवामान बदलाक सामकी म्हणजे तोंड दिवन ही आतां हो आमी आतां 100 वर्सां तांणी प्रवास केल्लो आसा. 100 दीस ताणें प्रवास केल्लो आसा. 100 दीस ते तांचो मोहर येतसान पॉलिनेशन जाल्या उपरांत बारीक बारीक तोरां आशिल्लीं तांचे आंबे जाल्ले आसात. तर ही पडनासतना सकयल झडनासतना सकयल हे आंबे झाडार उरले आनी म्हणूनच ते झाड मागीर जाले आनीक पिकले आनीक ते आतां आमच्या पर्यंत हांगा पाविल्ले आसात. म्हणून अर्ली फ्रुटींग वरायटी जी नोव्हेंबरान फुलता आनी फेब्रुवारीन ती फळां आमकां आतां अशी मेळटात, अशा तरेचो हो मँजिफेरा इंडिका किंवा आंब्याची जात आसा जी नेरूल बार्देज हांगा आमच्या एडवोकेट गोविंद उस्न बोबे हांच्या गार्डनान आसा. आनी अर्ली फ्रुटींग वरायटी म्हणूनच ताजें क्लासिफिकेशन किंवा वर्गीकरण जावचें पडटलें आनी ताजो अभ्यास जावचो पडटलो. कित्याक हाजे जे जीन्स असतात किंवा द जीन्स वीच आर कोडिंग फॉर दीस अर्ली फ्रुटींग ऑर फ्लावरिंग जीन्स अँड fruit maturity genes and all are very important. Disease resistant genes are very important and these genes must be very strong in this variety because it has withstood all the climate changes, temperature fluctuation, humidity fluctuation, fluctuation in sunlight, fogs and everything else, and it has withstood all these and it has matured and it is a 100-day journey.